शंकरपुर जी आमच्या गोंया खातीर आयज जर आमकां गोंयान मेजर जर कसलें प्रोब्लम आहा तर ह्या कोळशाचें, आनी ह्या कोळशाच्या प्रोब्लमाचेर खंयचेच पॉलिटिशियन ओपनली उलोवंक सोदिनात. सगळ्या पार्टींक हेचो फायदो आहा. आयज ना फाल्यां खंयचीय पार्टी पावरान येयली आमकां जाल्यार हें दिसता कितें सांग की तुमी ह्या कोळशाक सपोर्ट करतलेच म्हणून. पूण आमचे गोंयकारांचे ते कर्तव्य हेचो निशेध करपाचे. कित्याक सांग, हेचो निशेध कित्याक करपाक जावो तर ह्या कोळशा खातीर आमचे कितलेशे लोक मेले आनी डे टू डे जे पोल्युशन जे फेस करता ते आमी गोंयकार फेस करता. ह्या कोळशा खातीर आयज गोंयान जे निसाणटाण चालू आहा ते सगळे ह्या कोळशा खातीर निसाणटाण चालू आहा. आनी ह्या कोळशाक आशिर्वाद आहा आमच्या पॉलिटिशनांचो आनी दिल्लीच्या पॉलिटिशनांचो. इच एन्ड एवरी पॉलिटिशन जो दिल्लीच्यान हांगासर येता, खंयच्याय पार्टीचो जावं तूं, तुमी तुमच्या खंयच्याच पार्टीन आमचे गोंयची उदरगत करूंक ना आनी आमचे गोंयचे बरें करूंक ना. आयज जे त्री लिनियर प्रोजेक्ट सुद्दां येता, सागरमाला प्रोजेक्टाच्या अंडर तुमी आयज गोंयाक काबार करपाक उठले, त्री लिनियर प्रोजेक्टांच्या अंडर तुमी गोंयाक काबार करपाक उठले, आमचे न्हंये काबार करपाक उठल्यात. तुमी गोंयकारांक खबर आहा जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण कोळशाच्या नांवान आमचे न्हंयी सुद्दां हे नॅशनलायज करपाक सोदता आनी तेतूनसून बार्ज ट्रान्सपोर्टेशन करून कोळसो मुवमेंट करपाक सोदता. आयज ह्या दिल्ली सरकार, दिल्लीचे जे हांगासर जो दोळो आहा ह्या दिल्लीच्या बिझनसमॅनांचो, तो गोवा एक कोल हब म्हणून करपाचो दोळो आहा. आनी आयज जे पॉलिटिशियन येतात आनी एकटो सुद्दां पॉलिटिशियन कोळशाचेर आपूण बाबा कोळसो बंद करतलो म्हणून स्टेटमेंट कोण करिना. देट मीन म्हाका एक सांग, तशें जालें दिल्लीच्या लोकांक आमी हांगा हाडून हांकां सपोर्ट करून फायदो कितें आहा. हांव खंयच्या एक पार्टीचे उलयना, सगळ्या पार्टींचे उलयता. आयज जर तुमी आमचें पर्यावरण काबार करून आमचें गोंय नाश करून जर तुमी धंदो करूंक सोदतात न्हू, जाल्यार फुडें आमकां गोंयकारांक कितें उरलें. आयज जे आमचे जमिनी पाड घातले, सगळीं शेतां काबार केले, पर्यावरण काबार केले, हे कोळशाच्या आशिर्वादान. आयज जे एनजीओज बिनजीओ झगडटात न्हू, कितें आपल्या स्वताच्या फायद्या खातीर झगडनात, स्पेशली फॉर एनवायरमेंट आनी कोला खातीर जे झगडटात ते निस्वार्थपणान ह्या कोळशाच्या अगेन्स्ट झगडटा. हे गोंयां आमचें उरोंक जाय म्हणून. आतां हो डबल ट्रॅक जो करूंक सोदतात न्हू, डबल ट्रॅक म्हाका सांग, आतां 7 आनी 8 ट्रेनी जे लोकल आनी हे जे ट्रेनी वयता, सो एक्सप्रेस ट्रेनी वयता, तेंच्या खातीर डबल ट्रॅक इतली वर्सां ट्रेनी चलोंक ना आनी दॅट टू मोलेम वायल्ड लायफ सेंच्युरी काबार करून तुमी डबल ट्रॅक करपाक सोदता. तुमकां खबर तरी आहा मोले लायफ वायल्ड लायफ सेंच्युरीन कसली कसली तरेची जनवरां आहा आनी ती तुमी डबल ट्रॅक करूंक सोदता फक्त ह्या कोल लॉबीक सॅटिस्फाय करपाक. आनी हांव चॅलेंज मारतां हे दिल्लीचे जे कोण पॉलिटिशियन येतात न्हू, कितें खंयच्याय पार्टीचे जावं ते, कोणूच तुमी केन्ना हो कोळसो बंद करूंक सोदचे ना म्हणून. तुमचें इंटेन्शनूच ना जाल्यार. मनोहर पर्रीकरान स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टेटमेंट केलेलें की डबल ट्रॅकींग आमकां नाका, आपूण डिफॉरेस्टेशन करून दिवचो ना आनी कोळसो आमच्या हितान न्हू म्हणून. तेणी डायरेक्ट सांगलेलें कोळशा खातीर पॉलिटिशनांक फायदो जाता, पॉलिटिशियन ब्रायब घेता म्हणून हो कोळसो गोंयान येयला म्हणून हांगासर. वालर त्या मनशाक एटलिस्ट क्लियर कट उलयल्लो तो. म्हाजे कडेन व्हिडियो आहा, हांव तुमकां व्हिडियो जाल्यार दाखयता. आनी तुमी आमचे गोंय कोळशाच्या नांवान काबार करपाक उठले, आमकां ब्रायब दिवपाक सोदता, हें फ्री दितले तें फ्री दितले म्हणून. 15 लाख येवपाचे अकाउंटान आसलेले, खंय गेले 15 लाख? 35,000 कोटीचो घोटाळो जाल्लो खंय मायनिंगाचो, खंय सोदून काडा मरे खंय जाल्लो. 35,000 कोटीचो गोवा गव्हर्मेंटाक लुकसाण जाला न्हू कितें, जाल्यार ते सोदून काडून ते मनशांक भितून उडोवपाक जाय. सपोज तो घोटाळो जाला खरो जाले, बेश्टे नाका जाल्ले हे करूं नाका, आशा दिवं नाका लोकांक. आयज आशेचेरूच तुमी हो सरकार चलयतात, लोकांक जॉब दिता, 15 लाख दिता, 20 लाख दिता, 30 लाख दिता करून काबार करून सोडला तुमी गोंय लिटरली. आयज जे फादर जे झगडटात, फादर केन्ना पॉलिटिशियन जावचे ना हे उगडास दवरा. ते सदांच सोसायटीचे बरे हितान आसतात. फादर भिस्माकान आपली लायफ दिली ह्या गोंया खातीर, तेरेकॉल प्रोजेक्टा खातीर झगडो झगडलो तो आनी थोड्यांक नासाय जालें आनी तेचें मरण म्हटलें एक गुपीत कहें उरलें सारकें. आमकां जाल्यार दिसता फादर भिस्माकाक मारला म्हणून. आनी आयज फादर बॉलमॅक्स बाकीचे फादर जे झगडटा ते आपल्या फायद्या खातीर झगडना. तेंकां चारांचो फायदो ना फादरांक, तेंकां जोंक खावंक मेळना, सगळें मेळटा तेंकां. आं, तेंकां कसली गरज आसा रस्त्यार देंवपाची? जेन्ना समाजान असली रॉंग कृत्य जाता तेन्ना तेंकां देंवचें पडटा लोकांक समजोवपाक की हें बरें आनी हें वायट म्हणून. आयज गोंयचें निसाणटाण चालू आहा आनी हे पॉलिटिशनांनी केलां निसाणटाण. आमकां आयज अहे लोक जाय समाजान, बरे सारके निस्वार्थी लोक जे गोंय राखतले. हे दिल्लीच्यान कित्याक चाटूंक जाय रे? हे दिल्लीच्यांनी कितें बरें केलां आमचें? गोंय काबार करून सोडलां. नॉर्थ गोवा जाल्यार नॉर्थ गोवा काबार केलां, आतां साउथ गोवा जाल्यार साउथ गोवा काबार करपाक सोडटा. हे फादरांक कसली आशा ना? तेंकां कितें फाल्यां काय पयशे मेळटले, दुडू मेळटले म्हणून ते नासता. तेंकां फक्त तेंचें एकूच इंटेन्शन की आमचे आपले गोंय आनी आमचे लोक सारके सुखी आहोंक जाय म्हणून आनी आमच्या फुडले पिडयेक ते गोंय हें करपाक जाय म्हणून, राखून दवरपाक जाय म्हणून. शेतां जाल्यार शेतां काबार करून उडयली आमची, फुडले पिडयेक कितें दाखयतले आमी? आणि यांची भाषणं ऐकपाची आम्ही या पॉलिटिशियनांची?
आमकां जागे जावचें पडटलें, गोंयकार म्हूण जागे जावचें पडटलें. पॉलिटिक्स आमकां आमच्या हातीन घेवची पडटली. गोंयची पॉलिटिक्स ही आमी डिसायड करपाक जाय, कितें बरें आनी कितें वायट तें. आयज हें सगळ्यांनी काबार करून सोडलां पॉलिटिशनांनी, लिटरली आमकां फासाक लायल्या हेंच्यांनी. अरे ऑक्सिजन इकतें घेवचें पडलें आमकां, पर्यावरण काबार केलें आनी हेंच्यांनी. कितलेशे लोक मेले, हेंच्या दोळ्यांत एक दूख येयलें. हां आतां सहानुभूती दिवपाक येतात ते ऐसा करेंगे वैसा करेंगे म्हणून. आमकां गरज ना दिल्लीच्या पॉलिटिशनांची. आमचें गोंय आमी राखपाक शकता, आमी एनजीओज आनी एक्टिविस्ट सुद्दां राखूंक शकता, पूण गोंयकारांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. आयज फादर जे रस्त्यार आयज जे येयल्यात न्हू, आमचे जे एज्युटेशनाक सपोर्ट करता, जे सगळ्याक आमकां सपोर्ट करता, ते आपल्या फायद्या खातीर सपोर्ट करिनात. ते आमच्या आमच्या लोकांच्या आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर ते सपोर्ट करता. आयज फादर जे सांगतात ते, आनी आयज फादर सुद्दां तुमी रॉंग म्हणटा. आय तांकां तरी सपोर्ट करा, चल आमकां सपोर्ट करूं नाका, निदान तांकां तरी सपोर्ट करा. हांव मागतां गोंयकारां कडेन, पांयां पडटा तुमच्या. हे पॉलिटिशनांच्या भानगडीन पडोन आमचे डिवायड एंड रूल पॉलिसी हेंचे पयलींच्यान आसा ती, काबार करतले हे आमकां. आमकां बरें गोंय जाय, आमकां आमचें जें हिरवेगार आनी सुंदर गोंय आसा तें तशेंच येवपाक जाय आमकां. हे दिल्ली तांकां कित्याक पडलां रे, तांकां गोंयांत फार्म हावसां जायी, तांकां गोंयांत एन्जॉयमेंट जाय. तेंची थंयसर घरां दारां बरीं आसा सारकीं. आयज थंय पोल्युशन केलां आनी आमचें गोंय आयज काबार करपाक येयल्या. आयज तेंच्या गांवांनी सगळे कडेन दिल्ली बिल्ली पोल्युशन पळयत जाल्यार काबार जातले तुमी. हांव स्वता मॅरेथॉन धांवपाक गेला थंयसर, यू कॅनॉट रन ओवर देर, इतलें पोल्युशन सारकें. आनी आमी हेंच्या फाटल्यान नासता. हांव एक खंयच्या पार्टीचें उलयना, पूण तुमकां सांगता आपले तेवटेन नॉर्थाक सगळें काबार केला तेंच्यांनी, नॉर्थ इंडिया. आनी आयज आमच्या गोंयान येवन आपले प्रॉपर्टीज बिपर्टीज आमचे घेवन हांगासर हांकां हांगा गोंयांत जरी फार्म हावसा फक्त, आनी कांय ना, आनी एन्जॉयमेंट मजा मारपाक. मागता गोंयकारां कडेन आमी जागे जावया आनी गोंयकार म्हणून एक जावया. आनी हे व्हडले व्हडले मेजर प्रोजेक्ट जे आमचे गोंय डिस्ट्रॉय करतले ते प्रोजेक्टांचो आमी निशेध करया. आनी आमचे जे कोण फादर बिदर जे कोण आहा आनी बरे मागपी जे आहा, जे कोण भायर सरले आमकां आमचे गोंय वाचोवपाक, तांकां आदार दिवया, सपोर्ट दिवया आनी गोंय वाचोवया. देव बरें करूं.